सद्याक आमी हांगा राया आनी आयचो फेस्ट डे आनी सद्याक आमी पळोवंक शकता भायर हांगासर चर्चीच्या भायर हांगासर खुबशी स्टॉल्सां लागलेली आहा आनी सद्याक पावस पडला थोड्या टायमा पयलीं आनी हांगासर सगळे आतां वेंडर्स जे हांगासर आहा आपलें सामान सेट करता आनी सद्याक टायम जाला 7:20. आमी हांगा चण्याची फुट्टी लायता. म्हाकाच कसली सोर्स आसा तेच्या पयलीं आमचो बापूय करतालो तो हांव धंदो म्हाजो फुडें चलयता आनी ह्या कणसाच्या फेस्ता आमचे पयले फेस्त आमचे ते आजून पासून आमी हे फेस्त सोडोवना. म्हणजे आमी आतां म्हणजे आमी आतां कुमारजुंया साकून मार्सेल कुमारजुंया आनी हे अशें फेस्त आसा ते आमी केन्नाच सोडचे ना. जो पर्यंत आमचो जिवाक जीव आसा तो पर्यंत हांव हे फेस्त करतलो. आनीक म्हणल्यार तुमी फाटल्यान आमकां भट्टी दिसता तेन्ना पावसाच्या दिसांनी तुमी भट्टी लायता कितें डिफिकल्टी जाता? डिफिकल्टी म्हणून कितें आसा पावस पडल्यार डिफिकल्टी आसा. पावसाचें फेस्त म्हणटकूच कितें आसा डिफिकल्टी ह्यो आसतल्योच न्हू. ते आमी सगळे प्लास्टीक बी येते सगळे घालून आमचो माटो तयार करता. आमी 5 तारखेक फेस्त जाल्यार 3 तारखेक येता हांगा माटवाची सगळी तयारी करता. एक दीस आमकां पयलीं अर्दो दीस माटो घालपाकूच वयता. सो मातशें पावस पडत जाल्यार मातसो टायम लागता. पावस पडना जाल्यार मातशें बेगीन आमचें काम जाता पूण बरें जाता. आनी कितके वेरायटीचे चणे तुमच्या कडेन आसता विकपाक? आमचे सर चणे भिकणां वाटाणे आनी मोठी भिकणां बारीक भिकणां कळ्ळें. आनी स्पेशली म्हणजे आमी आतां भरलेली तोरां धरल्या सगळ्यांक म्हणजे मसाल्याची ते आमचे होममेड प्रॉडक्ट अशें. आनी एक दुसरी गजाल तुमकां सांगपाचें म्हटल्यार म्हाका चडांत चड खुशी भोगता की आमचे रायकार फुटबॉल फायनलीक पावल्ले आसा तेका म्हाजी उर्वरीत करपी कित्याक आनी ते ऑल द बेस्ट म्हणटा हांव आमच्या रायकाराक आनी तेंच्यांनी जिखचे आनी आमचे फायनलीस्ट म्हणटा ते रायकार अशें हे जावनी असो तेंच्यांनी खेळ करून दाखोवचो हे म्हाजे 1-2 उतरां. सो तुमकां म्हाका आनीक विचारचें दिसता तुमी तुमच्या पेरंट्साचो बिजनस कॅरी फॉरवर्ड केला आयच्या एका पळय जाल्यार कोण पेरंट्साचो बिजनस कॅरी फॉरवर्ड करपाक पळयना ताजेर तुमचो मॅसेज कितें आहा? ना म्हाज्या आमकां पेरंट्साचो बिजनस म्हणजे कशें आसा म्हाका पयलीं पासून उमेद धंदो चलोवपाची. दुसरी गजाल कामाक वचपाची म्हाका उमेद ना. आनी तशेंच हांवें म्हाज्या चेड्याक सुद्दां सांगलां कित्याक खंयी फेस्त कितें आसूं पूण केदो व्हडलो मनीस जालो सुद्दां जाल्यार ओल्ड गोवा तुवें फेस्त सोडूंक जायना. बाकीचें कितेंय जावं गोंयच्या सायबा कडेन फेस्त तुवें हें करूंक जाय हें सुद्दां हांवें म्हाज्या चेड्याक सांगून दवरलेलें आसा. सर तुमचें फूल नांव सांगचें आमकां? म्हाजें नांव लक्ष्मीकांत मधू नायक. हांव कुमारजुंया रावतां. थँक्यू. येस.